एका दिसाचें खासा अधिवेशन आशिल्ल्यान एडजर्नमेंट मोशनाक मान्यताय दिवंक ना. फेब्रुवारांत जावपी अधिवेशनाकय विरोधक तहकूब करपाचो प्रस्ताव हाडपाक शकना. ह्या मुद्द्या कडेन लक्ष दिवपाक हेर मार्ग आसात. ह्या खातीर आमकां राजकीय लढो दिवचो पडटलो म्हूण सभापती राजेश पाटणेकर हांणी सांगलां. RDX गोवा खातीर पर्वरीच्यान गौतम शिरोडकार. वन डे सेशन जे आपयल्ले आमी ते खास करून एक गव्हर्मेंट रिजोल्यूशन पास करपाक जे रिजोल्यूशन आमकां 10 तारखे पयलीं पास करूंक जाय आसलें एज पर द गायडलायन्स ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. ज्या प्रमाणे अशी सेशनां प्रत्येक स्टेटीन आपयलेली आसा आनी ह्या सेशनान गव्हर्नर एड्रेस दिलो गेलो आयज. तर एकाच कारणा खातीर की ह्या वर्साचें हें पयलें अधिवेशन म्हणून. काल BSc मिटींग जाल्ली, भितून होच विशय जाल्लो ज्या हितून सगळे जाण प्रेजेंट आसले. जी कमिटी आसा BScची त्या हितून ऑफिशियल लिडर म्हण मोगोचे नेते सुदीन ढवळीकर किंवा फॉरवर्डचे नेते आपलो विजय सगळे सगळे मिटींग आसले. त्या प्रमाणे दोनूच विशयाचो दोन विशय हाडपाचो हे पयलीं एकूच आसलो विशय आनी काल GSTचो विशय येयलो ते पास करूंक जाय म्हणून. हे दोनूच विशय आसले आनी वन डे सेशन आसल्या कारणान आयज जो तेंच्यानी दाखल केल्लो लेजिस्लेचरान स्थगन प्रस्ताव एडजर्नमेंट मोशन एडमीट करचो म्हणून तो हांव करूंक शकलो ना एकाच कारणा खातीर की हे स्पेशल सेशन म्हणून. कित्याक हे दुसरो विशय आसलो तो प्रसाद गांवकारान 0 आवर मेन्शन घालपाचो प्रयत्न केल्लो जो आयज मोर्चा काडला. जे आमचे ऊस उत्पादक शेतकरी आसात तेंच्यांनी मोर्चा काडला. तेंच्या बद्दल प्रसाद गांवकार सुद्दां आयज एक मोशन हाडपाचें आसलें पण ताका सांगलें हांवें दीस स्पेशल सेशन म्हणून तूं हाडूंक शकना म्हणून. सो ही एग्रीड फॉर दॅट. म्हणटकूच फक्त एकाच कारणा खातीर हो स्थगन प्रस्ताव हांवें फेटाळ्ळो की हे स्पेशल सेशन म्हणून. कित्याक हो स्थगन प्रस्ताव तुम्ही वेगवेगळ्या तरेन हाडूंक शकतात. फाल्यां येणारे अधिवेशन आसा 3 ते 7 तारखेपर्यंत फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात प्रायवेट मेंबर रिजोल्यूशन म्हण 0 आवर मेन्शन म्हण कॉलिंग अटेन्शन म्हण हाडूंक शकता आसले. आनी ह्या म्हादईच्या विशयार हेज्या पयलीं चर्चा ह्या सभागृहांत जाल्या पण त्या खातीर कोणाचें खंय मिस गायडन्स जावचें न्ही, कोणाचें बाबा खंय तरी दिशाभूल जावचें न्ही म्हणून इतकें स्पश्ट करूंक सोदता की आयचो स्थगन प्रस्ताव फेटाळलो जाता एकाच कारणा खातीर की इट इज अ स्पेशल सेशन टू पास द गव्हर्मेंट रिजोल्यूशन. परत फुडल्या हातून एडजर्नमेंट मोशन करूंक मेळटा ह्या विशयाचेर. बीइंग अ कंटिन्युअस सेशन परत एडजर्नमेंट मोशन हाडूंक मेळचें ना. एडजर्नमेंट तूं हाडूंक शकता आतां नेक्स्ट सेशनाक. They are saying that there was scope for this discussion. Still then, purposely, adjournment motion had a See, this is not a new issue. The issue is going continuously here for last many months. Government is trying their best to solve this issue. MPs are trying their best. Leader of the opposition is trying their best. Leader of the Goa Photo Party Vijay Singh is also trying their best to solve this issue, resolve this issue. Got it? So it is not a new issue to bring to today.